भायर रण रण वत शाक म्हळ्यार शाक हे उनसाणीक थंड एक ग्लास ज्यूस कोणें हाडिल्लो म्हण जाल्यार रे कोणा नाका जाल्यार सांग्या पिव्या पिव्या म्हूण दिसता. हे पळयाची एक स्पेशल पानक आंबुल्याची पानक आका आमकां आंबूल जावका. आंबूल म्हळ्यार मस्त तरणी आंबूल न्हय चिके जून आशिल्ले जावका. जून आंब बसलो वय म्हण जाल्यार बारी लायक जाता. फस्ट एक कुकरांत दवरून शिजोवन घेवचें. एक म्हाका मेळ्ळो आंबो समकात म्हणलो हाका जुनू अशी हांव 3 सीटी काडला. तुमकां मेळ्ळें चिकी तरनेस वय म्हण जाल्यार 1 सीटी काडला पुरो. मेन कसं म्हळ्यार ताजे पल्प काडचे खातीर हें शिजोवचें. आतां चिकी तरनेस वय म्हण जाल्यार बटाटा सालिशी काडूचे ती हें आतां जूनस देखून हांव हांगा भाग घालून अंतुले पल्प पुरो क्लीन करून काण घेता. हें बारी हेल्दी रिच इन विटामीन सी म्हूण येता. तशीच आमी हाका हांगा गोड घालताची. गोड घाल्यार सांगता म्हूण ना आनीक बारी हेल्थाचे हांग जालें. आतां पल्प पुरो काण घेता. कोणा पळय गोड इश्ट ना तांणी साखरय घाल येता. आतां हें पुरो पल्प काण घेतलें हांव हांगा गॅस करून पुरो क्लीन करून पल्प काण घेतलें. तेची तरणे आंबूल जाल्यार हांव म्हणलें साल काडूं जाता म्हूण सांगून साल काडले म्हण जाल्यार तशी पल्प काणू तेवें यूज करूं जाल्यार मस्त खडयाल आंबो यूज करूं नज काड आशिल्लो म्हणटा पळय काट आंबो म्हणच्या नज ते चिके चांग आशिल्लेची वेरायटी यूज करता. आनी हाका हांव घालता पानक नवे ते देखून हांव हाका मीर आनी येळ यूज करता हांगा. जाय जाल्यार सुंटी घाल येता सुक्कल सुंटी पळय तेवे जोट घालून पिट्टी कर येता. हांव येळ आनी मीर मात घाला हांगा. आतां मुगेले 2 कप पल्प अशें मुगेले म्हाका मेळ्ळेले आंबो मस्त आमसना ते देखून हांव हांगा 1 कप पल्पाक 1 कप गोड ग्रेट केलेलो घाला. पक्कन आमस म्हण जाल्यार चड घालका जातलें. तशी जाय जाल्यार साखर यूज कर येता जालें पळय. आतां पल्पांक रेडी जालें तें पुरो ओटू घालचें न्ही मिक्सरान भितर एक वांटून काडलें वय म्हण जाल्यार आमगेलें कॉन्सन्ट्रेट रेडी जालां हांगा ज्युसाचें. हें आतां फ्रेश हें आतां 2 दीस दवर येता फ्रिजान तूं हाका आमी कितलें जावका तितलें उदक मिक्स करचें आनी लायक करून खिरोचें आनी आयस की घालचें नाजाल्यार आयस वॉटर घालचें आनी पिवचें डायरेक्ट. जाय जाल्यार एक चूर लिंबी अगत्य ना ते म्हळ्यार ऑलरेडी आमश आसा. जाय जाल्यार मिंट पुदिनाचें पान घाल येता. तशीच हे आतां आंबुलेचें पानक जालें. आम पन्ना म्हूण आयकून आसतलें तुमी. आम पन्नाक कसं करचें म्हळ्यार हें आमगेलें मीर आनी येळू घालचे वय बदलाक ताका जीर भाजून पिट्टी करून घालचें आनी ब्लॅक सॉल्ट म्हणटा पळय काला नमक ताजी पिट्टी घालची तें घाल्यार आम पन्ना जालें. हेच विंगड रितीर विंगड फ्लेवर्स घालून आमकां यूज कर येता. आतां आमकां फ्रेश नाका म्हळ्यार आज आमकां कितलें नाका आमकां एक थोडे पुरो वरला वय म्हण जाल्यार गॅसार दवर न्हू 5 मिनिटां हुवन केले वय म्हण जाल्यार 1 वार भर फ्रिजा दवर जाता. मस्त दिवस दवरूं जायना त्या म्हळ्यार आमी कसले प्रिजर्वेटिव्स घालनी हेल्था भारी चांग चेडवांकय दीव येता. घेता हांगा थोडेची कॉन्सन्ट्रेट घाल्लें आनी ताका फ्रिजान तुलें उदक आयस वॉटर घाल्लें जाय जाल्यार आयस क्यूब घालून सर्व कर येता. हांगा लायक थंड आंब्याचें पानक रेडी जाला. तोंडां उदक येता. हांव आतां फस्ट एक ग्लास पिवन येता. हांव हाका वयल्यान मिंट घाला तो मिंट फ्लेवर येता. असल सिंपल रेसिपीज आमगेल्या शेड्रसा कुकिंग चॅनल आमी मस्त घालताची. आनी आतां वैशाख देखून चेडवांकय तातवळी तान आनी जोर येता चेडूं घरकडे आसताची तूं पोरा जन ट्राय करून पळयाची. आनी तुमगेले व्यूज कमेंट सेक्शनाक घालूं विसर नकाची. मुगेलें चॅनल सबस्क्रायब कराची. पूर जनाकय धन्यवाद.